Cristo vate sangata menta tesara sahau tanche modega Cristo vate sangata menta tesara sahau tanche modega ditolo rautolo tangka sanga ditolo जीवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांका सांगा दितलो जीवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजूच्या मोगान सोम्याच्या जेवणाक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो तुमी हर एकलो जेवतात वय मू आमी हर एकलें जेवता वय की न्ही आमकां हर एकल्या एक एकल्याक जेवची सवय वय मू तुमच्या कुटुंबांत एक एकल्याक जेवची सवय गी सांगाता म्हणून जेवची सवय आनी तुमी मोगाची जाल्यार घरांत मात गी मोगाची इश्टां जाल्यार इश्टिन्यो जाल्यार वरे विंगड वचना ते रेस्टॉरंटाक हॉटेलाक येतात की ना या तुमची आनी कोणी मोगाची आसल्यार तांकां आपोवन व्हरना ते मोग नातलेल्यांक आपयता ते मुजेत असल्यांक कोणी आपोवन येदोळ न्ही गे आज आमचें जेवण आसा हांगा तशें वर्साक 12 फावटी आमी सांगाता म्हणून जेवता वय म्हूण क्रिस्ताचें म्हणलें वय मू कितें संदेश काल हांगाचें एक मागणें मुगदून आमी वशेत न्ही पूण ताचो संकेत कितें संदेश कितें एकवट आनी मोग खंय मोग आसा थंयसर एकवट आसा आनी खंयसर मोग आनी एकवट आसा थंयसर सबार पोटी आमी सांगाता मेळटा जेवणाक आनी वस्सो एकवट वस्सो मोग तुमकां जेजू सवय आसा जाल्यार तुमी कुशी व्हरतात आशेतात जायते पोटी सांगाता मेळोंक सोम्याच्या जेवणाक जायत्यांक तुमकां सवय आसा हर एका दिसा मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवची वय मू हाजो अर्थ सारको समजून घेया जेजू मोग देखून जेजू सवय सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवची एक आशा तें भाग तुजें आनी म्हजें आमचें केदाळ आमी उडास दवरया आनी जितले पटी आमी मेळटा आनी आमचो मोग चड आनी चड जाल्यार परत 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 आमी मेळोंक खुशी व्हरता वय मू जेजू थंय तुजो आनी म्हजो आमचो मोग तसो आसा जाल्यार जायते पटी परत परत जेजूक सांगाता घेवन जेजू ची म्हणल्यार सांगाता घेवन आमी जेवंक खुशी वरीस आज तें भाग तुका आनी म्हाका आमकां थोड्यांक तरी मेळ्ळा न्ही गे जायत्यांक तें फावो जावंक ना देखून आमी संतोश पावया ह्याच संतोशान ह्याच मोगान ह्याच एकवटान ह्या सोम्याच्या जेवणांत आमी भाग घेवया आनी जर तर जायते पटी हें सत मानून घेनासतना आमची खुशी करन निबाद येवन सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवंक अवकाश आसल्यार ते आमी होगडायल्यात तर जेजू लागचें आनी जेजूक वळखल्या भावां लागचें बोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वधरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसार सांगता तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच अपवाद मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना मागता सर पदुदा देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां मोगसून आमकां ससणीच्या जिविता पावो सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत क्रिस्ता काकळूत क्रिस्ता काकळूत सोम्या काकळूत सोम्या काकळूत महिमा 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 देवा को सरी
सर्वेश्वरा देवा सर्वेश्वराया सर्ववेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्मृता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची कापुरता तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागे मारून घे या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकच तो पवित्र एकच तो ईश्वर एकच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजूक आमचो समी सोडवणदार म्हणून तुवें धाडलाय आनी ताका वळखले सत मानतले आमी निजाय की ताज्या एकवटांत असलें ताज्या ह्या जेवणान भाग घेता हांव तर व्हरत्या मोगान आनी एकवटान हें भाग घेवंक तूं आमकां कृपा दी आनी त्या वरवीं सदांच तुज्या बापा पुता पवित्र म्हणजे एकवटांत आसून हो मोग आपणावन असो मोग तुज्या एकवटांत असले हर एकल्याक दाखोवंक तूं आमकां कृपा दी हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवें निर्गमन अवस्वर 12 वर्ल्ड 1-14 Book of Exodus chapter 12 verse 1 to 14 Pask इजिप्तान सर्वेस्परान मोइशेक आनी आरोनाक म्हळें हो म्हयनो तुमकां सर म्हयन्या पैकी पयलो जातालो वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातालो इस्रायेलाचे सगळे परचे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तलास करूंक जाय एक घराण्याक एक शेळी ती शेळी खावंक एक कुटुंब भोव ल्हान जायत जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतल्या शेजाऱ्या संगी मेळोवन तांचे संख्ये प्रमाणे ती वांटून घेवची हर एकलो कितलें खातालो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय शेळी जावंक जाय कसल्यांच आयब नातलेली दादली आनी 1 वर्साची बकऱ्या वा बोकड्या मदली ती तुमी विंचयेत ह्या म्हयन्याचो 14वो दीस पर्यंत तुमी ती सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परचेन शेळयांक जिविशी मारूंक जाय उपरांत इल्ले रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचें मांस खातात त्या घराच्या दरवट्याच्या दोनी खांब्याक आनी ताचे वयले पाटयेक तें सारोवंक जाय तेच राती शेळयेचें मांस तुमी खावंक जाय उच्यान बाजून बेकामीर उंड्या आनी कोडू भाजये संगी सवे तुमी तें खावंक जाय चिवें वा उदकांत उकडलेलें तिचें कांयच खावचें न्हय बागार सगळी शेळी तिची तकली पाय आनी आनकिटी सगळी वेगळी करिनासता उजार बाजून तिचें मांस तुमी खावचें सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्हय जें कितें उरता तें तुमी दीस उदेवचे आदीं लासूंक जाय हे परी तुमी तें खावंक जाय तुमच्या कमराक पाटो बांदा पांयांक वणो घाला आनी हातांत एक दांडो घेया वेगी वेगी तें खाया सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रामची पास्क परब ही ते राती हांव इजिप्तांतलो उतरोन वेतालो आनी इजिप्ताच्या
हर एक प्रथम जाणीताक जावं मनशाक जावं मनजातीक चिवशी मारतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर्व देवांक शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. तुमी वस्ती करतात ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचे रगत एक कुणा जातलें. ते रगत पळयतच हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. हांव इजिप्तांत शिक्षा लायतना नासाचें कर्ग तुमचेर येवचें ना. हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस जातलो. तुमी तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रमतल्यात. संततीतावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतल्यात. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. सगळ्या काळसान मोकर देवासो, सगळ्या मोनानाय ताळो सोम्यासो. सगळ्या काळजान मोकर देवासो, सगळ्या मोनानाय ताळो सोम्यासो. मोकर देवासो, मोकर जेजूसो, मोकर पवित्रात्म्यासो. मोकर देवासो, मोकर जेजूसो, मोकर पवित्रात्म्यासो. जेसून मोग केलो मनशा कुलासो, ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीसो. जेजून मोग केलो मनशा कुलासो, ताणे त्याग केलो आपल्या कुशीसो. जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो आम्हा सर्वांचो. जिलो वावुरलो बरें करून तो गेलो, मोग केलो आम्हा सर्वांचो. कोरीन घराक बरयला पहिल्या पत्रांतले चॅप्टर 11 23 to 26. सुम्यांची जेवणाची कथा. जे कितें सुम्या लागचे हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांव सांगून दिलां. म्हणजे सुम्यान जिजून तो पराधीन जाल्लो तो राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड तुमच्या पसत दिवची. हे म्हजे उगडासाक करा. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हणलें, ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. जितल्या पटी ती तुमी पियातात तितल्या पटी ते म्हजो उगडासाक करा. कित्याक जितल्या पटी तुमी हो उंडो खातात आनी ही खाल्स पियेतात तितल्या पटी सुम्यांचे मरण तो एसर तुमी परगट करतल्यात. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझ्यो सर्वाज्ञा हांव भक्तीनी आयतां. तुझे सरुमा उर्बेन हांव पाळटां. तुझे सरुपादेश हांव ते पातयतां. सोम्याचो मोग करतां. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोबे आसो. सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जो हांव शुभ वर्तमान अवस्वर 13 आनी वळी 1 तावन 15 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 13, verses 1 to 15. जेजू आपल्या शिसांचे पांय धुता. पास्क परबे आदीं
जेजू हो संवसार सांडून बापा सशी वेची आपली वेळगडी लागीं पावली म्हणून जना आसलो. संवसारांत असलेल्या आपल्याचो ताणें मोग केल्लो पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो. तांचे सांजेचें जेवण चलतलें. जेजूक विश्वासघातान पराधीन करीजे म्हणून सैतानान सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदळूच घट्ट केल्लें. बापान सर्वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवा तावन येवन देवा थंय पाटी वेता म्हणून जेजू जाणा आसलो. देखून जेवणार तावन तो उठलो आनी आपलें वयलें वस्तूर काण दवरून एक तुवालो ताणें पेंगटाक बांदलो. उपरांत एक आयदनांत उदक वतून आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपल्या पेंगटाक बांदलेल्या तुवाल्यान ते पुसूंक लागलो. तो सिमांव पेद्रू सशी आयलो. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका जाप दिली, हांव कितें करतां तें तुका आतां समजना पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हळें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदिंकच सोडिना. जेजून ताका जाप दिली, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पेद्रून ताका म्हळें, तशें जाल्यार सोम्या म्हजे पांय मात्र न्ही, म्हजे हात आनी म्हजे माथेय धुव. जेजून ताका सांगलें, जो कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजे म्हणून गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात. तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात. आपणा घातान पराधीन करतलो कोण म्हणून तो जना आसलो. देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हूण ताणें म्हळें. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपलें वयलें वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मूं? विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हणून आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें, कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोमयान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयजे. हांवें तुमकां केल्लें बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. हांवें तुमकां केल्लें बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात. कोण नितळ आसा कोण नितळ ना म्हणलें सोमी जाणा. पूण सोम्याक वळखून ताका जाणा जावन ताका सत मानून ताचें उतार आयकून नितळ जावंक सोम्या सरशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. हांव सेमिनारींत आसतना आमकां तरबेती दिवचे एका पाद्र्यापानी एक दीस येवन सांगलें आमकां. तो खंयच्या एका घरा भेटेक गेल्लो खंय. संजेर भेट दिवंक गेल्लो. काळोख जाताना उठोवन वेता म्हणटा घरच्यांनी म्हळें खंय, रावा फादर जेवण करा, जेवण करून वसा, तुमच्या खातीर कोंबी मारता म्हणाली. तुमच्या खातीर कोंबी मारता म्हणटाना ह्या पाद्र्या सांगली, इतलीं जाणां आसात आमी, ही कोंबी आमकां खंयसर पावता इतल्या जाणांक म्हणटाना त्या कुटुंबांत एकली आसली तिके मंद बुद्धीची. तिणें सांगून सोडलें, आमी कांय तुमचे बरी खाऊ गे फादर, आमी कांय तुमचे बरी खाऊ गे फादर. सेमिनारींत आसतना हांवें आयकल्लें देखून खंयच्याय कोणाच्या घरा हांव जेवणाक मनी वचना. कित्याक म्हळ्यार तांणी अशें म्हळ्यार आमची मर्याद वता. तुमकां तशें भोगता की हांगा येतल्यांक आमी कांय तुमचे बरी खाऊ गे फादर म्हणून. कसलें खाण आमी आशेवन हांगा येता. हांगासर शुक्रार सोनवार आनी ह्या हप्त्यांत ब्रेस्त शुक्रार सोनवार 3 दीस कसलें खाण खावंक हांगासर आमी येता. सोमिया भुखेन आमी आयिल्ले, तुझें खाण दी आमकां हुंडो सर्गीचो दिसो आमकां आयज.
सोम्या भुकेन आमी आय तुझे खाण दी आमकां उंडो सर्गी सोदिसो आमकां. आज फाल्यां आनी परवां 3 दिसांगा 3 दीस रेतीर सुकोंक नजो म्हणून जायतीं जाणां आयल्यांत. आमची भाव भयणी गोंयांत तावन कारगल सागर तावन आनी थोडीं होन्नावरां तावन आनी थोडीं हांगाच तिगे पयसिल्या विटला सुळ्ळ्या तावन आयल्यांत. 3 दीस हांगासर सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवंक. हांवें सांगलें आमकां इल्ले कश्ट आसात, रावूंक जागो कितलो आसा, पूण जेवणाची वेवस्था करूंक इल्ले त्रास जातात. जायत्याने म्हाका सांगलें, फादर आमकां सगळो दीस सोम्याचें जेवण तुमी दितात आनी दनपारां पोट भरून तुमी दितात, तें एक जेवण पुरो फादर आमच्या कुडीक, पूण सगळो दीस आमकां हें जेवण सुकोवंक नाका म्हणून. दनपारां दिल्लें एक जेवण आमच्या कुडीक पुरो, सकाळची बूक आनी तशेंच सांजेची बूक एका जेवणांत पोट भरून जेवल्या वरी संपता. पूण आमकां हें जेवण जाय देखून आमकां खंय भायर रावंक अवकाश ना, देखून हांगा रावंक अवकाश दिया म्हणून हांवें सांगलें रावा, येया आनी रावा, सुदर्शया. तांची आशा कितें, कित्याक म्हणून ती आयल्यान तितल्या पयस तावन बुकेन आमी आयल्या कली बूक तुजें खाण दी आमकां. कसलें खाण, पेजे जेवण, उंडो सर्गी सोदी. कसलो उंडो, आमकां आयच्या फाल्याक न्ही, आज आतां आयच्या दिसा ददोशी जायची आमी आनी आमी सोम्याच्या जेवणांत. देखून सकाळींचें स्तुती गायन सुरू करतना हांवें सांगलें सोम्याचें जेवण म्हळ्यार मिसाचें बलिदान न्ही. तुमी खंयच्या फंक्शनाक गेल्या वेळार स्टार्टर्स दिनात ते तुमकां, ते नाका, ते जेवण आयल्या पुरो म्हणून रावता ते. सगळें तुमचें हॉलांतलें कार्य स्टार्टर्सां सांगात तुमी सुरू करतात की ना, तर हांगा आमी हिंदूंचे स्टार्टर्स तुमकां नाकात गे, नाकात गे. बरें बरें उले, बरीं बरीं गितां, बरें बरें संगीत, स्टार्टर्स नाकाय. कित्याक समजना भाव भयणीनो, संवसारी खाणांत संवसारी जेवणांत आमची शिस्त कितें सगळ्यांकी कळीत आसा, पूण ह्या आत्मीक काणाची शिस्त आमी कशी पाळीची म्हणलें आमकां जायत्यांक कळीत ना. देखून आज दिसभर सोम्याच्या जेवणांत आमी भागीदार जावया आनी घट्ट जेवया. इल्ले इल्ले घट्ट जेवया, संतोशान उल्हासान भावार्थान भरोशान पातयेन विश्वासान मोगान आनी एकवटान ह्या सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवचे. भाग तुजे आनी म्हजे आमचे न्ही, इस्रायल परजेचे. इस्रायल परजा जेवणांत भाग घेतलेली, पूण ह्या सोम्याच्या जेवणांत तांणी भाग घेवंक ना, पास्काच्या जेवणांत तांणी भाग घेतलेले. पास्काचें जेवण विंगड, सोम्याचें जेवण विंगड, सारकें समजून घेवया. हाच्या पयल्या वचपान पास्काचें जेवण म्हळ्यार कितें, इस्रायल परजेच्या सोडवणे खातीर देवान तांकां ताकीद दिल्ली, पास्काचें जेवण तांणी कशें जेवी म्हणून. आमी वचता निर्गमाच्या बुकांत वचप 12 आनी ओळ 1 ते 14 पर्यंत. ऐका, इजिप्तान सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक म्हळें, वयर कितें बरयलां, पास्क. वयर कितें बरयलां, पास्क. पास्क म्हळ्यार कितें, पास्काची परब म्हणटा, पास्कांचें फेस्त. पास्क म्हणलो शब्द थंय आनी कितें दवरला, पास्कांचें फेस्त. जायत्यांक कळीत ना, पास्कांचें फेस्त म्हळ्यार पास्कालाचें फेस्त गे म्हण चिंतात. पास्क म्हळ्यार कितें, इंग्लिशान पास ओवर म्हणटात, हिब्रू भाशेन पास्क म्हणटात, कोंकणींत उतरोन म्हणटात. उतरच्या पयलें, आलतोडीतून पलतोडी वेच्या पयलें, म्हणजे इजिप्तांत बसयल्या गांवाक वेच्या पयलें. उडास दवरा, त्याच भाशेन इजिप्त म्हणल्यार ह्या संवसारांत न्हू बसयल्या गांवाक सर्गाक वेच्या पयलें. आज जायतें तुमच्या मतीक हांव उडासा काडटा, हें कितलें गरजेचें गे म्हणून. इजिप्तांत बसयल्या गांवाक वेच्या पयलें तांकां पास्काची परब वय मो. संवसार म्हणल्यार ह्या इजिप्तांत सर्ग म्हणल्यार त्या बसयल्या गांवाक वेच्या पयलें हांवें आनी तुवें आमी जेवंक आसा, जेवण सेवंक आसा, ह्या जेवणांत भाग घेवंक आसा.
यात्रिकामी सजावनास बासायल्या गावाक पयान करता तुझ्या आदारार पत्येता तुझी देखून सोम्याचें जेवण आमी जितले पटी जेवता भाव भयणू न्हू ही उतरोण आमी उतोरनूच आसा बासायल्या गांवाक आमी तयार करनंत ह्या पयन करनंत आसा उडास दवर कितले गरजेचे ह्या सोम्याच्या जेवणात आमी जितले पोटी जायते पोटी आनी कितले पोटी साथ जाता तितले पोटी आनी तूं भाग घेवची देखून ह्या सेवेंत आसलो हांव भागीत म्हाका हरय दीस खावंक मेळटा हरय दीस जेवंक मेळटा हरय दीस दोदोशी जाता आमी सोम्याच्या जेवणांत पळया न्ही आनी म्हजे सांगत आसल्यांक कितें भाग तर आमी ह्या सोम्याच्या जेवणांत भाग घेवच्या खातीर कितले आतुरायन आसा जे पळया पास्क आनी ते पास्क म्हळ्यार कितें आतां आयकुया इजिप्तान सर्वेस्परान मोइजेक आनी आरोनाक इजिप्तांत म्हळें असलेल्या इजिप्त म्हणटा ना गुलामपणांत असलेल्या आपल्या परजेक इजिप्तांतून भायर काडचे खातीर सरस्पर देव मोइजे कडेन कितें सांगता आनी आरोना कडेन कितें सांगता हो म्हयनो तुमकां 6 म्हयन्या पैकी पयलो जातलो कश्ट काडला हाजे पयलें कश्ट कश्ट संकश्ट दोनी पूण हो म्हयनो पळया न्ही निमाणो म्हयनो म्हण येता गुलामपणाचो आतां तुमकां जालां जैलाचें कितें जालां 14 वर्सां जैल म्हण जालां तुमकां 13 वर्सां जालीं काबार 14 वर्सांत 11 म्हयने जाले 1 म्हयनो उरताना तुमकां कशें भोगता 1 म्हयनो उरताना कशें भोगता ह्या 100 एग्जाम आसात 100 एग्जाम जावन तांचो पास जाल्यो एक मात्र आसा निमाणी ती निमाणी एग्जाम ती तामसां कशें भोगता पळया न्ही कितें सिंतिमेंता पळया गुलामपणाचो वो निमान म्हयनो आनी वो म्हयनो जाय तुमकां 6 म्हयन्या पैकी पयलो जातलो हो म्हयनो तुमकां उडास उरतलो ह्या म्हयन्याचो मात उडास तुमकां उरतलो न्ही जायत्या वर्सांचो 400 वर्सां इजिप्तांत गुलामपणांत आसलेल्याचो ह्या इजिप्तकारांनी तुमकां गुलामपणांत दवरून कश्टिल्ल्या दिसांचो उडास तुमकां उडास येतलो ह्या म्हयन्याचो आनी हो म्हयनो जातलो 6 म्हयन्या प्रास वर्साचो पयलो म्हयनो तो तुमकां जातलो पयलो म्हयनो तुमकां जातलो तुमच्या नव्या जिविताक तुमकां तयार केल्लो आनी इस्रायलाचे सगळे परजे लागीं उलोवन तांकां सांगा ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी तळास करूंक जाय पळया न्ही सडवण असो म्हयनो ती सडवण आपणावच्या पयलें मोइजे मुखांत सरस्पर देव तांकां फरमायता कितें फरमायता ह्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा तुमच्या मदल्या हर एकल्यान एक शेळी शेळी लॅम्ब म्हणटा आमी शेळी जून जालो बोकरो न्ही म्हातारी बोकडी न्ही शेळी तुमी तालास करी जाय एक घराण्याक एक शेळी आतां एका घराण्याक एक शेळी एका घराण्याक एका कुटुंबाक ह्या गोंयकारांक सांगता पळय एका गरोब्याक एक शेळी तुमच्या एका कुटुंबाक एक शेळी हाजो उल्लेख हांव बेगीच करता आयच्या शुभ वर्तमानांत हर एका कुटुंबाक एक ते म्हज्या कुटुंबाची शेळी कोण आज कुटुंबातून एकलो येता एकली येतात ह्या 4 जाणां घरा रावतात एकल्याक मात्र पूण म्हज्या कुटुंबाची शेळी कोण म्हज्या कुटुंबाक एकवट रावची म्हज्या कुटुंबाक सुटका दिवची म्हज्या कुटुंबाक सोडवून दिवची म्हज्या कुटुंबाक त्या गुलामपणांतून भायर काडची शेळी कोण एकल्याचें काम गी एकल्याचें उद्योग गी एकल्याचें कितें जानवाय गी आज कुटुंबाक एक शेळी तालास करच्यान चुकल्यान देखून आज कुटुंबांत ना सुटका ह्या सोडवण पूण जीं कुटुंबांक आसात ज्या कुटुंबांनी ती शेळी तालास केल्या ज्या कुटुंबाक ती शेळी मेळ्ळ्या तिने जाय की भागी हर एका कुटुंबांनी एक शेळी तालास करूंक जाय
ती शेळी खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार आनी एखादा वेळा ही व्हडली शेळी म्हळ्यार कळ्ळें न्ही गे बोकरो या बोकडी मागीर आयकूंक मेळटा तुमकां बोकड्या मदली या बोकडे मदली आनी त्या कुटमाक ती खावंक एक कुटाम भोव ल्हान जायत जाल्यार कुटाम ल्हान शेळी व्हड हांगा कुटाम व्हड शेळी ल्हान न्ही हांगा कुटाम व्हड शेळी ल्हान न्ही शेळी व्हड कुटाम समजता तुमकां अर्थ समजता तुमकां अर्थ कोण ती शेळी जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काढून आमकां सोडलेली जेजू क्रिस्त मी देवाची ती शेळी संसाराचे ही शेळी केद्या व्हडल्या कुटमाक पोसूंक शकता पळया कुटाम ल्हान शेळी व्हड म्हूण तुमकां बघता जाल्यार ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती करतले हेर कुटुंबाक लागीं करा सांगाता हाडा शेळयेच्या जेवणान भागीदार करा तुजें कुटाम ल्हान तूं आनी गो ह्या तूं आनी बायल शेळी व्हड तुमकां ती व्हड म्हूण दिसता आनी तुमचें कुटाम ल्हान म्हूण दिसता देवाची उतार सांगता ताणें आपल्या घरा लागीं वस्ती घरा करतल्या लागीं वस्ती करच्या शेजाऱ्या संगी मेळोन तांच्या संख्ये प्रमाणे ती बेस्टन वांटून सांगा घेवची. क्रिस्ताची वन इन क्रायस्ट ग्रुप बेस्टन हांवें करूंक ना ही शेळी येदी ओडगी या शेळ्याच्या जेवणांत जायत्यांनी भाग घेवंक एक अवकाश पळया न्ही भाव शेजारच्यांक आपया आनी हर एकलो कितलें खातालो तें पळोवन शेळी विंचूंक जाय पळया न्ही हाजो अर्थ तुमकां समजायचे हर एकल्याची उर्बा कितें उमेद कितें कितें संतोश कितें उल्हास कितें कितलें खावंक आतां हांगा आमी केताळ खाता पुरे खाव घेता येयल्यात हांगा संवसारी दृश्टीन आमी सगळे खावगे शेळयेच्या जेवणान भाग घेवचे सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां पर्यंत अत्मी खावगे बेजार करनाकात आमी संवसारी खावगे अत्मीक म्हळ्यार अत्मीक खाण खावंक बुकेव न्हू तानेव न्हू आशेव न्हू लालेव न्हू आयंडे गळून हांव आयंडे गळटा तुमच्या तोंडात आयंडे येतात पळया न्ही भाऊ पळया न्ही एक दीस गी हांगा आसात कितले खाव गे एका दिसा काय राखून आसात गे 3 दिसांक देखून तूं साटली पोटली घेवनूच आयल्यात बॅग एक शेळी व्हड म्हूण दिसता जाल्यार आनी ते कुटाम ल्हान म्हूण दिसता जाल्यार शेजारच्यांक आपया शेळी जावंक जाय कसलीच आयब नातलेली पण ही शेळी संवसारांतली शेळी न्ही आयब नातलेली शेळी वायट नातलेली शेळी कांय खलमश या कितेंच उणेपण नातलेली शेळी त्या शेळयेक घेवन जेवण करा न्ही संवसारांतल्या आयब आसलेल्या शेळयांच्या नांवान जेवण न्ही संवसारांत तेंच जाता नवें आनी जेवण आयब नातलेल्यो शेळयो गे त्यो आयब नातलेल्यो शेळयो गे ह्या सप्त्यांत सोमारा हांगा आसात मागण्याक खळान आसता सगळीं कुटाम येतात ल्हानां व्हडा सगळीं येतात आनी कुटुंबाचे सहसांद येतात तेका तांचे पोरण्यांक करतांनी काडलें हांवें पयलें सांगलें बुन्याद पत्र घालूंक येता आनी म्हाका उडास आसा सुमार वर्सां पयलीं हांव गेल्लो थंय तुमच्या घराचें नांव हें दवरलें न्ही तुमी वय फादर पूण जेजूक वळखल्या उपरांत कान उडयला पदाळे हांगा आसा पातोरो उडयला कोणच्या घाला म्हणलो आनी ताजें बरोवन आसलें सांत आंतोनी म्हणून हांव कित्या तुमकां तुमच्या दोळ्या मुखार आसले धाकल्यार तांगी आयब नातलेली शेळी म्हणटच कोणाक मुखार दवरची आमी आयब आसलेल्यांक कत आसलेल्यांक उणेपण आसलेल्यांक आयब नातलेली शेळी कोण पेत्रूचें पयलें पत्र वचवर 1:18 सांगता आयब नातलेली शेळी कोण पेत्रूचें पयलें पत्र वचवर 1:18 आनी 1 सांगता 1 Peter chapter 1 and verse 18 and 19
तुमच्या पूर्वजांत देवून आयलेल्या हा पूर्वजांचे सोडा तांणी आय बसलेल्यांक तर घट्ट धरला तुमच्या पूर्वजांनी जावं प्रतोड्यांनी आई बसलेल्यांक तर घट्ट धरला आणि आई बसलेल्यांक मारन तुम्ही त्या जेवणात भाग घेतात तर हांगा देवाचे उतर सांगता तुमच्या पूर्वजांतावन देवून आयलेल्या देवून आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या व्यर्थ सालींतली जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमकां सोडयल्यान म्हणून तुम्ही जाणात तुम्ही जाणात अशें सोडयल्ले अशें सोडयल्ले रुपयान वा रुपयान भांगारान नाही भांगारान नाही वा नासतल्या मलान अशें नाही सोडयल्ले तुका आनी म्हाका आमकां नासतल्या मालान नाही बगार आई बावेन बगार आई बावेन आई बावीन आणि कथावीन शेळयेच्या कातावेन शेळयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोळीक रक्तान ही पास्काची शेळी काल आमकां मुखार कितें घडोवंक आसा सरस्प्रा देवान कितें हें तर आपल्या परजे खातीर करूंक आसा म्हणल्या विशयान एक संकेत सूचन पयलेंच देखून इस्रायल परजेक सयत देवान सरस्प्रान सांगिल्लें आरोना मुखांत्र मैजे मुखांत्र ती शेळी जाय आयब नातलेली वास मुखार शेळी जावंक जाय कसलेच आयब नातलेली आयब नातलेली शेळी जाय दादली आणि एका वर्साची दादली जायचे तेही सांगला दादली आणि एका वर्साची म्हातारी न्ही बागेटी न्ही आडकुडी न्ही एका वर्साची म्हणटा कशी आसता तुमकां बरें कळटा पुष्टी पाडको म्हणटात न्ही पुष्टी बोकरो मी सांगात आसतना थंय भायर तेलुगान म्हणटलें गोर्रा पोत मेका पोतू पोतू म्हळ्यार पूत न्ही बे नाका पोतू म्हळ्यार दादलो ती शेळी जायची दादली आनी एका वर्साची बोकऱ्या आणि बोकऱ्या वा बोकट्या मदली तुम्ही ती विसर बोकऱ्या मदली जावयेत या बोकड्या मदली ती जावयेत शीप अँड गोट म्हण आसा न्ही इंग्लिशांत बोकऱ्या आनी बोकड्यो पूण दादली एका वर्साची या म्हयन्याचो 14वा दीस पर्यंत तुम्ही ती सांबाळूंक जाय 14 दीस सांबाळूंक जाय तयार करूंक जाय मात नाही तक्षण कातरचे नाही 14 दीस तुम्ही सांबाळूंक जाय त्या दिसा सांज जाताना सगळे इस्रायल परचेन शेळयांक जीवशी मारूंक जाय तुम्ही तालास केल्ली ती विंचुल्ली आई बावेन शेळी एका वर्साची दादली शेळी 14 दीस सांबाळलेली शेळी तुम्ही सांज जाताना ती मारूंक जाय उपरांत इल्लें रगत घेवन ज्या घरांत शेळयेचे मांस खातात त्या घरच्या दरवंताच्या दोनी रगत सारय जाय आणि मांस काय जाय रगत त्या शेळयेचे दरवंताक सारया शेळयेचे मांस पोट भरून खाया कित्याक सांगता म्हळ्यार मागीर आमकां हाजो उल्लेख कळटलो तुमकां जेजून सांगलें खाया म्हजें मांस पिया म्हज्या रगत म्हणल्यार अर्थ कितें म्हण शेळयेचे रगत दरवंतांक सारयचें तेच राती शेळयेचे मांस तुम्ही खावंक जाय आनी त्याच राती तुमी सोक्कडांनी मांस खावंक जाय उजार बाजून बेकामेर उंड्या आणि कोडू भजी सवेन तुम्ही ते खावंक जाय उजार बाजून काय जाय बार्बेक्यू कर पळय न्ही त्या दाळचो शिकला हे आतां आयलां बार्बेक्यू म्हणून उजार बाजून खावंक जाय आनी कोडू भजी सवेन आनी सांगता कोडू भाजी सवें खावंक जाय वास तिचे जिवे वा उदकांत उकडलेले तिचे कांयच खावचे नाही तुमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे रांदून कांय नाकात बरें कांय उकडांत कालें तूं उदकांत उकडून ह्या कालें तुमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे रांदून कांय नाकात सभाजाने पुराय तांकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे हें केलां डायल्यूट केलां सुरू करचें जेजूच्या नांवान मागीर जावचें सगळें आपल्या नांवान आख्या जावचें आनी कोणाच्या नांवान शेळयेच्या जेवणांत सोम्याच्या जेवणांत आमी भावा भयणीनो कशें भाग्य जे पळया उकडलेलें कालें वाचलें तुवें उकडलेलें जिवे वा उदकांत उकडलेले ह्या उदकांत उकडलेलें तिचे कांयच खावचे नाही तुमी खावचें न्ही बगार सगळी शेळी तिची तकली पाय आणि अंतकेटी वेगळी करी नासता उजार बाजून तिचे मांस तुम्ही खावचे सगळी तुमी उजार बाजून तिचें मांस तुमी खावचें ताज्या पयलें रगत ताज्या पयलें रगत शेळयेक मारून वाचून आयकोना तुमी कितें वाचलें तुवें थंय
उपरांत इल्ले रगत घेऊन ज्या घरांत शेळयेचे मांस खातात त्या घरच्या दारवंताच्या दोन्ही ज्या खांद्यावर घरांत ती शेळी मारल्या, ज्या घरांत त्या शेळीचे मांस खातात. देखून आयज येते पटी सांगला ह्या दिसांनी मारेकार पॅन्डेमीक म्हणटा आमी, मारेकार कोरोना पिडा आयल्या रे. कोणाच्या दारवंता घराच्या दारवंताक हे शेळयेचे रगत सारयला तांणी भियोवची गरज ना. आनी तुका आनी म्हाका आमकां कोरोनांतल्यान बचाव करचें कोणे? जेच्या मलीक तेलाय म्हाका सोमिया अमोलीक रक्तान सांबाळ म्हाका धनी तुज्या त्या रक्तान खंयसर रावूंक गेल्या री राखून म्हाका वर कितें हांवें केल्या री महिमा तुका. आले हालेलुया हालेलुया आले हालेलुया. देखून आज तावन उडास दवरा तुमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत तुमच्या घराच्या दारवंताक शेळयेचे रगत म्हणजे देवाची शेळी जावन सज्जेचे रगत तुमी शेणया. आनी पळया खंयचोच आपाय जावं दी, कोणी शिपाय जावं दी आनी कोणाची कितेंय जावं दी तुमकां लागीं येवचें. आतां हांगा सकाळचे 1 वर गायन जावन हांव भायर वेता तेन्ना भयण मेळ्ळी म्हाका. आदल्या हप्त्यांत म्हणाली फादर अशें म्हाका रावून आसतना वोंक येता. हांवें सांगलें भिये नाका, तुज्या गर्भांत आसा तें बाळ सोम्याचें तें देणें. देखून तांणी कितें फर्मायलां कितें बसयलां तें वास म्हूण सांगिल्लें हांवें ताका. आनी आतां म्हणटा सगळें रावलां फादर, सगळें रावलां. हांवें तें वाचलेल्या दिसाक 3-4 फावटी वाचतालीं, सगळीं आतां वंक रावल्या. देखून आज सकाळां सांगता मुखार येवन बसचें एक भाग मेळ्ळा पळयांनी. शेळयेच्या रक्ता वरवीं, शेळयेच्या रक्ता वरवीं ते शेळयेचें रगत आमी आमच्या कोपालार सारयल्या वरी आमच्या घराच्या दारवंतार. काल आमी उलयतना आमचो भाव जिल्सन आनी ताजे कुटुंब एका भाड्याच्या घरांक लागीं रावताले. कितलीं अवघडां, दुसरीं कोण त्या भाड्याच्या घरांत ते मात्र न्ही, दुसरीं बारां कितलीं जाण अवघडां सांपडल्या अंतरल्यान मेल्यान. आनी त्या घरांत रावतना ताका हें ताच्या कुटुंबाक मस्त कितलो लॉस नश्ट. पूण जिवाक मात बादाक येवंक सोम्यान सोडूंक ना ताका. पूण उरल्यांक जिवाक बादाक येवन जायतीं मेल्यांत अवघडांत पिडे वरवीं. आनी कालच तो म्हणटालो, कालच म्हजे कडेन म्हणटालो काल सांजेर आमी सोम्याच्या सेवेंत आसा देखून जेजूक आमी चिटकोन आसा देखून सोम्यान आमकां आमच्या जिवाक कांयच अपाय जायन अशें राखलें. पूण तें घर सोडून दुसऱ्या घरा गेल्ल्या वेळार आपशेंत जावं पुरो इल्ले कश्ट आयले. पूण आतां सोम्यान तांकां पळयात न्ही ते कश्ट आयल्यार निवारला. निवार म्हाका जेजू वायटांतावन तूं सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका निवार म्हाका जेजू वायटांतावन तूं निवार सांबाळ म्हाका जेजू सदांच म्हाका. देव तेका तारखे दाळे म्हणूनच रावा. निवार म्हाका तें आसा न्ही अरे एका वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या दुस्माच्या हातांतले पासांतले घासांतले काळोखांतले मारेकार पिडेशिड्यांतले जगलांतले गडगड्यांतले जीवदाळ्यांतले सताच्या नासांतले. देखून गरजेचें भाव भयणी आज तुमची सुरक्षता तुमी चिंते नाका. हाजे पयलें जायते टायम उलो दिला LIC लायफ इन क्रायस्ट ओन्ली युअर सेक्युरिटी. कोणाचें जिवीत जेजू थंय बांदून हाडलां तांकां मात्र सेक्युरिटी. उरलें पोराय तुमी पळयतात वेगळी किटी किटी. देखून ताजें रगत तुमी जायचें कितें वाचलें सकाळ पर्यंत कांयच दवरचें न्ही. जे कितें उरता ते तुमी दीस उदेवच्या आदी लासूंक जाय. सकाळी फुडें दवरून त्या दिसाक ती शेळी. देखून हांगासर तुमी पळयतात हर एक दिसाक केल्लें कांय ना आमी कालचें न्ही. तांकां मन्ना दिल्ल्या वेळार सरस्वरा देवान तांकां दस्तान करूंक दिले ना. देखून सोम्याच्या जेवणांत खंय हप्त्यांत हे पटी जेवले मागीर सगळो हप्तोभर इल्लें बेळशेलें दवरलें न्ही भाव भयण. जायत्यांक ती संवय जाल्या. हांगा देवाचें उतर सांगता उरलें खंयचेंच दवरूंक नजो. दीस उदें तें तुमी दीस उदेवच्या आदी लासूंक जाय. त्या दिसाक कितें म्हणटात कितें म्हणटात फ्रेश म्हळ्यार जिवें देवाचें उतर जिवें आनी क्रियात्मक म्हणल्यार बरी हर एक घडये नवें जिवें. देखून हांव आज हांगा उबो रावलो म्हाका कालच्या विशयान कांय म्हाका उडास येना. उडास काडल्यार म्हाका येना.
आतां आज उबो रावलो फाल्यां हांगा उबो रावतना आज कितें हांव तुमकां दिता त्या विशयान उडास केल्यार कितलें चिंतल्यार म्हाका उडासा केना आनी तें भोव बरें कितें म्हळ्यार आयच्या दिसा कितें जाय देव आमकां दिता नव्यान जिवें क्रियात्मक तें खरें आनी तें जावन आसा बेगीन आमकां कळटलें देवाचें उतार म्हणलें जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें म्हळ्यार आज आमकां समजतलें जेजूचें रगत म्हळ्यार कितें आज आमकां समजतलें साबार जाणांची कितें म्हणटात पिजपोना ह्या काल वडोल भावानी सांगलें न्ही मंद बुद्धी ह्या अल्पज्ञाना सारकी समजोनी नासतना आज लोक केल्लें करनासा पूण ताजो खरो अर्थ तातूंत आटापून आसलें सता मिस्तर गुटू आनी जिवीत साबार जाणांक कळीत ना देखून आज ते आपणावंक जायतीं जाणां सुकल्यांत चलवाल्यांत हांगा सांगता कांयच उरोंक नजो आसा जाय उरलां तर उल पयजे हे परी तुमी ते खावंक जाय तुमच्या कमराक पाटो बांदा पांयांक वणो घाला आनी हातांत एक दांडो तयार घेया. आसा जे भाव म्हणून तो पाटो केदाळ बांदता आमी वणो केदाळ घालता खंय वचूंक आसा म्हण वय मू तयार एवर रेडी बॅटरी न्ही सोम्याच्या जेवणान भाग घेतली तशें आसा जे सुडसुडाय उर्बा उमेद न्ही आलसाय न्ही जाय गी नाका गे म्हणून कशें तुमी खावंक जाय तुमच्या कमराक पाटो बांदा कमराक पाटो बांदचो म्हळ्यार गुत्त ना तुमकां कितली हांवें विधीर प्रोग्रामां दिल्या डान्स करच्या पयलीं हांगा बरें एक मन मागीर एक मुंडास बांद तयार आसा म्युजीक सुरू जालें म्हणटा उठकारां सुरू जालीं अर्थ तो केन्नाय तयार पाटो बांदून आसूं जाय आनी पांयांक वणो घाला पांयांक वानो घाल्ल्यो आसा जाय आनी हातांत एक दांडो घेया आनी हातांत दांडोय तयार आसा म्हळ्यार पयनाक तयार मुकल्या पयनाक हांव तयार ताज्या पयलें जायपूर ते शिळेचें कितें केलां हांवें पयनाक तयार म्हळ्यार कितें मास खान घेवन बुदी बांदून व्हर म्हळ्यार काया वेगी वेगी काया उरलां तर तें जळया पूण पाटो बांदून कमराक पाटो बांदून तशें हातांत दांडो घेवन वाणू घाललें वेगी वेगी ते खाया सोम्याचें जेवण खरेंच तुवें सेवलाय तर भाव भयणी केन्नाच तूं थकनाय म्हजे सवें जेजू आसा हांव थकाना हांव थकाना हांव थकाना म्हजे सवें जेजू आसा हांव पयणारा फाटल्या 26 वर्सांत हांव ह्या वावरांत आसा आनी म्हजे सांगता जायते भाव भयणी काम करना आसात सेवा दिवन आसात येदोळ पर्यंत ह्या 26 वर्सांनी येदोळ पर्यंत एकल्यांनी तरी सोम्याक वळखून सोम्याची सेवा करतलें येदोळ पर्यंत एकल्यांनी तरी हांव थकलां म्हाका पुरासन जाता म्हाका जायना म्हणलें हांवें कोण देखून सांगलें पुरासन बोगाना आळसाय म्हाका धरिना आत्मा कोरपा दिता सेवा करतना पुरासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना पवित्र आत्मा कोरपा दिता सेवा जेजू म्हजे सांगात सदांच आसा जेजू म्हज्या गरजान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगात सदांच आसा जेजू म्हज्या गरज त्या भाशेन हांवें थंय आमी तयार आसा जाय आनी कोण सोम्याक वळखल्यात सोम्याच्या एकवटांत आसा ती सदांच सुटसुडीत फुटफुडीत मातणी दादोशी खंडीत दादोशी ह्या पास्काच्या शेळयाच्या जेवणांत तुवें पास्क म्हळ्यार ती शेळी न्ही आतां तुका बेगीनच कळटली खंयची शेळी त्या जेवणांत तूं भाग घेवन आसाय तर आनी तातूंत कितें जातलें सर्वेस्पराच्या मानाक संभ्रमची पास्क परब ही सदांय ताच्या मनाक आमी सांगता वेळचे ताच्या मनाक ताच्या महिमेक देखून तुमी पळयता कितले फावटी आमी सांगता म्हणल्यार कोणाच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर राजवटके खातीर पदवे खातीर देखून जेजूच्या नांवान आमी सांगता म्हणटा महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक भाव भयण देखून आमकां जावचो संतोश तो सुकोवणी आमी ताका जावची महिमा कारण आयब आसलेल्या खत आसलेल्या शेळयेक दिना आमी समजायचें तुमकां कितें हाजो अर्थ कितें म्हणल्यार तुमकां समजायचें ते राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून आनी घेतलो अशें कोण सोम्याच्या जेवणांत भाग घेतात ह्या पास्क बालयेंत ती मेतर जावन भाग घेवन जीवन आसात तांकां बरवसो दिता देवाचें उतर कितें तें
त्या राती हांव इजिप्तांतल्यान खंयच्याय उतरून राती येतालो केन्नाय सकाळी ह्या दनपारां सांजे तुज्या जिवितांत खंयच्याय घडये आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक जावं मनजातीक जिवशी मारतलो. फळ्यांनी गे पूण तुका कांयच वायट येवंक तो दिवचो ना. कितल्या जाणांक सोम्याच्या एकवटान नातलेल्यांक जिवशी मारून जालां गेलां. कोरोना चालो ना मोरोना कोरोना मोरोना पूण सोम्याच्या एकवटांत आसलेली घटना कांय बी येवची गरज ना. कित्याक हांगा देवाचें उतर म्हणटा तेच राती हांव इजिप्तांतल्यान उतरून वतालो आनी इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक इजिप्ताच्या म्हज्या दुस्मानांच्या न्ही म्हज्या परजेच्या हांगा सारकें का इजिप्ताच्या हर एक प्रथम हर जनिताक एक प्रथम जनिताक जावं मनशाक मनशांक जावं मनजातीक मनजातीक जावं जिवशी मारतलो. इजिप्त म्हळ्यार गुलामपण इस्रायल आपली परजा. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें आपल्या शिसांक सांगाता घेवन आपणे मोग केल्ल्यांक सांगाता घेवन आपणाक वळख काडल्यांक सांगाता घेवन हाच्या शुभ वर्तमान मागीर आमी आयकतले. हांव कितले फुडें भोवमान सांगलां ताची परजा जाया. कोणाची परजा जाया? आपल्या परजेक. हांगा इजिप्तकारांक तो नाश करतलो प्रथम जनिताक तशेंच मनशांक तशें मनजातीच्या सर मनजातीक जिवशी मारतलो. जिवशी मारतलो नाश करतलो. हांव इजिप्तांतल्या सर देवांक शिक्षा लायतलो. मात्र न्ही आज म्हाका वळख काडल्यांक हांव राखता आसतना म्हाका वळख नासतना इजिप्ताच्या देवांक म्हणजे देव न्ही जाल्ल्यांक कोणें देव म्हणून घेतला तांकां शिक्षा लायतलो. शिक्षा लायतलो. हांव तो सर्वेस्पर. देखून तुमकां शिक्षा जाय की बाबा हे 7 जाणां जाल्ल्या उपरांत जेजूक आमी चिटकोन रावचे ह्या शेळयेच्या एकवटान आमी जियेचे तें सोड न्हू आयब आसलेल्या कात आसलेल्या पाताक आसलेल्यांक आमचें कितें मुखार दवरून आमी जियेता जाल्यार पळया कितें राखण आसा. आज जायत्या जाणांक हें कळीत ना कित्याक तुमचें कर्गां कित्याक तुमकां हें नास कित्याक तुमचें रिये दुस्मान कित्याक तुमकां काळोख कित्याक तुमकां भिरांत कित्याक तुमकां कावजेनी कित्याक तुमकां सलवणी कित्याक तुमकां निरासपण एकसुरपण कित्याक म्हळ्यार जायत्यांक समजना. कित्याक म्हळ्यार तांणी शेळयेक तालास करून त्या शेळयेक आपणाच्या कुटुंबाची शेळी जावन स्विकार करूंक. पळया हांवें कितले फावटी भोवमान सांगलां. दमनताच्या कृत्या 16:31 Acts chapter 16 verse 13 सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरो सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरो तूं आनी हांगा शेळी कोण आनी कोणी शेळी म्हूण चिंती नाकात. आज वचून बकऱ्या मास्कांनी व्हरून बरें करून रांदून जिवी नाकात. सोम्या जेजूचेर भावार्थ सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवरो तोवळ तूं आनी तुजें घराणें बचाव तूं जातलें. बचाव जातलो तुजें घराणें बचाव जातलें. हांगा कोणाच्या घराण्यांत कुटुंबांत कितें बचावी ना जाल्यार हें उतार सारकें मानून घेया. परत्यान वाच बाये सोम्या जेजूचेर सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तोवळ तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें. न्ही कोणाचेर. आज फाटल्या 26 वर्सांना म्हजो भावार्थ कळ्ळी म्हज्या जेजूचेर न्ही आनी कोणाचेर. ते खंयचींच कामां रावोंक नात या अर्द्यार उरोंक नात. आनी जितले दुस्मान उपराटले या उपजाले कोणी म्हज्या मुखार येदोळ येवंक नात. ते येवच्या पयलें आयकलें मू इजिप्तांतल्या प्रथम जनिताक मनशांक तशें मनजातीक हांव कितें करतलो जिवशी मारतलो. हांव जाणा. साबार जाण दुस्मान उपजाले उपराटले पुरे गेल्यात. देखून तुमकांच तुमी ह्या कितें म्हणटात कावाच म्हणटा आमी सिक्युरिटी झोन आनी तूं हाडा. तुमी वस्ती करता ती घरां दाखोवन दिवंक शेळयेचें रगत एक खुणा जातलें. देखून तुमी सोम्याची म्हूण दाखोवंक हे शेळयेचें रगत एक खुणा देखून तुमच्या घराचेर एक खुणा म्हळ्यार गुर्त आसाचीच आमी जेजूची म्हणून. थोड्यांक खाली उतरांचेर वयर पळयल्लें आसतना जाता पूण हांगा देवाची उतार सांगता तुमच्या घराच्या दारवट्यार तुमी जेजूची म्हणून एक खुणा एक गुर्त एक संकेत आसाचीच. कित्याक म्हळ्यार देवाची उतार सांगता जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हळ्यार जावं पुरो. कशें तुमकां बघता तुमी जेजूची जेजू तुमची शेळी जेजून तुमकां सुटका दिल्या सोडवून दिल्या म्हळ्यार तें रुजू करूंक. हांव सोमी आसो आनी सोमी म्हजो
आणि तुमकां सांगला एफएस घरां पयल्या पत्रांत आवस्वर 5:30 एफिशियन चॅप्टर 5:30 आमी सोम्याची म्हूण दाखोवंक देवाचे उतार सांगता कितें तें आम्ही ताचे कुडीचे सांदे आमी ताच्या कुडीचे सांदे. आमी कोणाच्या कुडीचे सांदे कोणा एकवटा आसा नास कित्याक तुमी हे मागीर तुमकां आयको मेळटलें. सभाजान जेजूक सांडून जेजूक दाखयल्ल्यांक घट्ट धरून रावतात फाटीं वचूंक सोदतात. वाचा तुमी जुवांच्या पहिल्या पत्र जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 1:35 आणि 30 आणि 6 हांगा जेजूक वळखले आपणात जुवांचे शिस जेजू फाटल्यान वतात पूण आमचे थोडे आसात जेजूक वळखले जेजूक सांडून जुवां फाटल्यान वतात. ते कोण कितें म्हणलें तुमकां समजायचें आतां. जुवांच्या वांजेलांत आवस्वर 1:30 आणि 5 आणि 30 आणि 6 दुसरे दिसा जुवांव दुसरे दिसा जुवांव आपल्या दोग शिसा सांगाता जुवांव आपल्या शिसांकडेन घेवन उबो आसा नव्यान थंय उबो आसलो नव्यान उबो आसा तवळ ताणें जेजूक तेनेच्यान चमकून वेतना पळयलो आणि म्हळे आपल्या शिसांक जुवांव सांगता हांव न्ही आळे तो कितें म्हणटा पळया पळया. देवाची शेळी. आळे जुवांव पळय जेजूक दाखोवन म्हणटा जुवांव कितें म्हणटा पळय देवाची शेळी. ही ताची उतरां आयकल्ले आ. दोग शिस ताचो पाटलाव करून गेले. आतां सांगा जुवांवचे शीस कोणाचो पाटलाव करतात आनी हांगा थोडे आसले जेजूचे शीस म्हणले आतां ताका जेजूक सोडून जुवांवचो पाटलाव करून फाटीं गेल्यात. आनी कोणी अशीं आसा जाल्यार चिंतून पळया. सैतान तुमकां कशें दुस्पटायता पळया शेळी येता न्हू या रक्षणात न्हू रक्षण म्हणटात कवचात देखून तुमच्या कुटुंबाची शेळी कोण तुझ्या कुटुंबा रक्ता कोण सोम्या तुझे भावार्थ दवर तूं आनी तुज्या घराणें कुटुंब बचाव जातलें. देवाचे पाटी ये कितें करतलो तुमी वस्ती करता ती ते घरांत रगत पळयतस हांव तुमकां कांय वायट करिनासता मुखार वेतलो. आनी आमी सोम्याची जाल्यार तुमचेर कसलेंच वायट येवंक तो सोडचो ना. कसलेंच वायट तुमचेर येना अशें हांव कितें करतलो मुखार वेतलो. मुखार वेतलो. आमी इजिप्त आज मुखार वचो ना आमच्या मुखल्यान वायट वचो ना कितले पटी वचो ना. एकली येवन आयला आतां हांवें सांगलें आज रजा कडेन आयला पुता ना आमची कॉलेजी सील डावन जाल्या आमचे हॉस्टेली सील डावन जाला म्हणाले. हॉस्टेलांत एकल्याक आयिल्लें गे कोण कोरोना ते ताका येता येताना आतां आनी 8 जाणांक घोष्टून गेला खंय. देखून हे कॉलेजींत आसल्यांक की वय तें शीत हांगा जिसूशीन धांवन आयला ताका घश्टना बी नाकात. शेळेचे रगत असलेल्यांक कोरोना घश्टना नातलेल्यांक खंडीत घोष्टता. देखून इंजेक्शन म्हणून आतां पुराय बुकींग चलता. इंजेक्शन हांवें सांगलां तुमकां किर्तन 91 3 पटी घेया दिसाक. दुसऱ्या इंजेक्शनाची गरज ना खंडीत गरज ना. हांव मुखार तुमकां कांयच वायट करिनासता मुखार वेतलो. हांवें इजिप्ताक शिक्षा लायतना नासाचे कर्ग तुमचेर येवचे ना. वळ्या आनी घेव देवाचे उतार सांगता. कोट्यांचेर म्हाका वळखा नातलेल्यांचेर हांव वायट हाडटना ह्या नाश करतना तुमचेर कर्ग येवचे ना. किर्तन 90 आणि 1:7 आमी आयकता न्ही तुमचे भोंवतणी 1000 या 10,000 जाण पडल्या तुमचे सशी कसलेंच वायट येवचें ना म्हळ्यार वाचती वळ किर्तन 91:7 गी तुजे आं काळोखान भोंवतले मारीचे पिडेक काळोखान भोंवतल्या मारीचे पिडेक दनपाराचे नाश करतले दनपाराचे नाश करतल्या खरगांक तूं भिवचो नाय. तुवें भिवची गरज ना. तुजे कुशीक 1000 जाण मरून तुज्या पडतील कुशीक 1000 जावन मरून पडटीत आणि तुजे उजव्याक 10,000 तुज्या उजव्याक 10,000 जावन मरून पडटीत. तरी तुजे सरशी कसलेंच वायट शेळयेचे पावचें ना. रगत तुवें सारयलां तर शेळयेक तूं वळखोन त्या शेळयेच्या एक वडान तूं आसाय तर कसलेंच वायट येवचे पावचें ना. पावचें ना. देखून आज बांबनी गरजेची विश्वासी रावा ह्या शेळयेक. आनी ताका कितें जाता निमाणे हो दीस हो दीस तुमकां एक उगडास असो दीस उगडास जातलो. असो दीस. परत्यान हांव तुमकां सांगता उगडास असो दीस. तुज्या सुटकेसो सोडवणेचो उगडास असो दीस. कित्याक तुमी वर्सा वर्सा बर्थडे करतात हर एक वर्सा तुमी जल्मातात
या कित्याक मेल्ल्या मनशाचो उडास काडटात 3 दिसां पुटी 7 दिसां पुटी म्हयन्या पुटी एका वर्सा पर्यंत कोणी उडास करिना. उगडासाचो दीस म्हणटा देवाचे उतर. उगडास मात्र मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें दुसऱ्या वाचपांत उगडासा करा. तुम्ही तो सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशी संभ्रम पूण सोडवून असो देखून दीस देखून तुम्ही एक सर्वेस्पराच्या मानाक एक परब कशे संभ्रम सरस्वतीच्या मानाक एक परब कशे काल येयल्लो म्हज्या कुटुंबांतलो न्ही फाल्यां तुमच्या जेवण आसा की आसा आनी बोकऱ्या मासा सांबळ्या. वो दीस सुटकेचो दीस सोडवणेचो दीस तुमकां एक परब कशी संभ्रमतले परब आनी सर्वेस्पराच्या मानाक आनी संभ्रम सोडले की तुवें संभ्रमतल्यात. संभ्रमतल्यात. संभ्रम म्हळ्यार कितें आचरण म्हळ्यार कितें दाबाजो म्हळ्यार कितें फेस्त फेस्त तुमचें व्हडलें फेस्त न्ही सोडवणेचें फेस्त. हो ताळो गरजो न्ही ही आयची शिकवण सगळ्यांक धाडा. संभ्रमतल्यात. हांवें विचारलें इंग्लिशांत फाल्यांचो दीस कितें म्हणटात बॅड फ्रायडे सॅड फ्रायडे सोरोफूल फ्रायडे. फाल्यांचो दीस इंग्लिशांत कितें म्हणटात कोंकणींत भोवशा थोड्यांक निमान म्हणून चिंतल्या निमानून तुका म्हणून फाल्यां पुरवान तांकां उदें ना. हांवें जिल्सन आडयसलें मल्याळमांत कितें म्हणटात म्हणून दुखासो दीस खंय कोलो दीस रोडसो दीस खंय वेळापासो दीस खंय तांकां मल्याळमांत म्हळ्यार काल नांव सांगलें म्हाका हें नाळ्या जीब आड पडना म्हजी तें सांगूंक. पण हांगा कितें म्हळ्यार हो दीस जातलो वास बाय ती व्हड वास कित्याक म्हळ्यार न्हिदलेले उठे आनी सांगा फाल्यांचो दीस ओ दीस तुमकां एक उगडास हो दीस तुमकां एक उगडासाचो दीस. तुम्ही तो सर्वेस्पराच्या मानाक सरस्वतीच्या मानाचो दीस एक परब कशी संभ्रम परबेचो दीस संभ्रमाचो दीस. कोणी म्हाका आचरण करूंक सोडिना जाल्यार या पळय मुखार. आनी ह्या वर्सा म्हण न्ही जायत्या वर्सान हे उतार म्हाका सत म्हाका कळीत जाल्ल्या दिसांत हांवें सांगलां जैताचो शुक्रार संभ्रमाचो दीस त्या दिसाचो उगडास. देखून फाल्यां सकाळीं दसान म्हणटा त्या दिसाचो उगडास तो संभ्रम तें आचरण तो दाबाजो तें फेस्त. आनी दनपार जेवणाक बकऱ्याचें मांस. पयल्यान सांगचें कोणी कावगे हाडल्यार येवन दीत म्हणून आतां सांगलें म्हणून येना आसतना रावा नाकात ह्या जेवणाक तरी येया. आमकां तें गरजेचें न्ही हें जेवण हो संभ्रम हें आचरण हें फेस्त भोव गरजेचें. संतती जावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो तुमी संभ्रमतले. आमी आसावंक ना ह्या संततींत. तुमची संतत पुरवाल्या गी हांव आसा म्हज्या ह्या संततींत. हांगा कितें म्हणा संतती जावन संतती पर्यंत हो उत्सव एक शाश्वत कायदो कसो हांव ह्या संततींत अजुनूय आसा. देखून हांव हो कायदो जशें तुमी संभ्रमतल्यात संभ्रमान करूंक जाय. हांकां कित्याक समजना म्हाका कळीत ना. वो संभ्रम सगळ्या संवसाराक दाखयचो जैताचो दीस सुटकेचो दीस सोडवणेचो दीस जेजो थंय आसा तुका सुटका सोडवण म्हणून आमी उक्त्यान दाबाजान सगळ्यांक कळोवचो दीस भाव भयणी. जेजो थंय मात्र ती सुटका सोडवण आसा म्हणून रुजू करचो दीस. देखून कोण ह्या स्वतांत भागीदार जाल्यात एकवटान भागीदार जाल्यात ह्या दाबाजान संभ्रमान तुमी भागीदार जाल्यार तुमी खरेंच भागी म्हणटा. उगडास आसो मात्र न्ही शेळयेचें आनीक जेवण आसा तें उगडासाचें जेवण. कोरिंथकारांक पयल्या पत्रांत आवाज 11:23-26 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. सोमयांच्या जेवणाची कथा. आतां कितें बरयलां सोमयांच्या जेवणाची कथा. पयलेंच्या पास्काचें जेवण आतां सोमयाचें जेवण.
आमी पास्काचें जेवण कितें म्हणलें समजलें. आतां आमकां भाग घेवंक आसा सोम्याच्या जेवणांत. आनी सोम्याचें जेवण कितें? जे कितें सोम्या लागचें हांवें आनी घेतलां पावलू सांगता, सांग पावल सांगता कितें सोम्यातान हांवें घेतलां. तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. जे कितें सोमी म्हाका उगडापे करता तें सांगा बाब मान. हांव तुमकां सांगता खंयचें कोणें सांगिल्लें ह्या म्हजें काल्पनीक भियेनाकात. म्हणजे काल्पनीक चिंतना हांव तुमकां हांगा सांगना. घेतना उबें रावन म्हाका हांगा जेजू कितें सांगूंक धैर्य दिता मात न्ही म्हाका ती जाणवाय दिता आनी उतरां दिता. तेन्स हांवें तुमकां सांगचें कितें तें. म्हणजे सोम्या जेजून तो परदीन जालो ते राती पराधीन जाल्लो दीस केदाळा रात न्ही. ताका पराधीन केल्लो दिसाकी रातीक. त्या राती उंडो घेतलो देवाक अर्घ पराधीन दिवन. जाल्ल्या उपरांत ताणें उंडो घेवंक ना. पराधीन जावच्या पयलें तो उंडो घेतला. तो जाणा आसलो कितें जावंक आसा म्हणलें ताका कळीत आसलें. उंडो घेतलो देवाक अर्घ दिवन तो मोडलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड तुमचे पासून दिवची. वडोले भावान उल्लेख केलो. उंडो घेतलो एक सांकेतीक रितान. ही म्हजी कूड वय म्हूण तरी उंडो जेजूची कूड वय म्हूण तरी जेजू कुर्सार मारूंक नजो आसलें. उंड्याक मारीचे आसलें. तुमकां सांगता न्ही की कुचिल्यो जातात न्ही. सांकेतीक रितीन जेजू कितें घेता उंडो घेता आनी म्हणटा ही म्हजी कूड मोडटा तुमचे पासून दिवची. तुमचे पासून ती मोडल्या. हे म्हज्या उगडासा करा. तो खाली उंडो पयलेंत तो मोडून दिता. ह्या भशेन हांव आतां मोडूंक वेता. म्हाका समर्पण करूंक वेता. कुर्सार हांव उमकाळूंक वेता. म्हजे हात केळावंक दिता. म्हजे पांय केळावंक दिता. म्हजे कडवळ बायलेन उक्ते करूंक दिता. आनी कितें म्हणालो देवाक अर्घ दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड म्हजी कूड तुमचे पासून दिवची. कोणा पासून बरयला ताणे म्हजे खाते म्हजे पासून म्हजो जेजू कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें बाचाव केलो. पातकां खातीर रगात वारून म्हाका ताणें तुमचे पासून ती वारोवची. हे म्हज्या उगडासा करा. हे म्हज्या देखून हर एक पावटी मिसाचें बलिदान आमी भेटयतना आमी ताजे उगडासाक करता. बाबा उगडासाक परत परत मात्र मुखार एका जितले पटी तुमी करतात. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली खाली उंडो मात घेवंक ना. काल्स घेतले आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान थीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पोटी ती तुमी पियेतात. ओडाल्यान तुमकां सांगला रगत सारयसय मास कायसय म्हणून न्ही. हांगा जेजू म्हणटा जितले पटी ती तुमी पियेतात तितले पावटी म्हळ्यार पियेतात म्हळ्यार कालसेंत वायन पिवचो न्ही. जेजूच्या रगत जेजूचें जिवीत आमी आपणायचें. रक्तांत कितें आसा लेविटिकस चॅप्टर 17:11 रक्तांत कितें आसा आयका. लेविटिकस चॅप्टर 17:11 लेवी शास्त्र अवस्वरी 17 मनशाचो जीव रक्तांत आसा म्हणटा देवाचें उतर आयका. लेवी शास्त्र अवस्वर 17 कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा. रक्तांत जीव आसा. देखून तूं पियेतात म्हळ्यार ताणें तुजे पासून जीव दिला. हांवें सांगलां हांव तुजे पासून मेला तूं म्हजे खातीर जीव म्हळ्यार अर्थवो. तुजे खातीर म्हजे खातीर आमचे खातीर आमा पातक्यां खातीर ताणें कितें केलां. कोर्सार मेलो पातकां खातीर रगत वारून म्हाका ताणें. जुवांच्या वांजेलांत असो 15 आनी वळ 13 जॉन 15:13 आपल्या इश्टा पासून आपलो जीव दिवच्या प्रास तो मोग दुसरो ना. देखून ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमकां कितें दिला ताजो जीव दिला. देखून काल्स ताणें उबारले आनी कितें म्हणलें काल्सेंत वायन घेतलो आनी दुसऱ्या वाचपांत कितें म्हळें काल्स बरी जेवण जाताच काल्स घेतली आनी म्हळें काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो रक्तान हांवें जीव दिवन रगत वारयला मात्र न्ही. रगत वारयला म्हणल्यार असो अर्थ म्हजो जीव दिवन हांवें तिरायलेलो सल्लो. रक्तान केल्लो सल्लो भाव भयणीनो.
जितले पोटी ती तुम्ही पियेतात तितले पोटी ते म्हज्या उगडासा करा. भावार्थान भावार्थान जितले पटी तुम्ही यांतू भाग घेता त्या परत परत उडासा काडटा तर तुम्ही पियेतात म्हळ्यार काली तूं कालसेंतलो वायन पियोसो न्ही. म्हजे खातीर जेजून रगत वारयला कितले पटी हांव भावार्थान सत मानता तितले पटी म्हज्या उगडासा करा. ताच्या उगडासा न्ही कोणाच्या उगडासा. कोणें म्हजे खातीर रगत वारोंक ना. कोणें म्हज्या खातीर रगत व्हरूंक ना. म्हज्या बापायनी आवयनी कोणें रगत व्हरूंक ना. इश्टांनी कोणें व्हरूंक ना. म्हज्या खातीर रगत वरयलां. म्हज्या पातकां खातीर रगत वरयलां कोणें? जेजून मात्र तितले पटी तुमी म्हज्या उगडासा करा. उगडास. कोणी एक तुका कुम केल्या परत परत उडास करताना कशें बघता. कोणी तुका तुज्या कश्टांत दाखयतात तुज्या रिणांत कोणी हात उखल तुका दिला म्हणटा तसलो परत परत उडास करता तुका कितें बघता. हांव खंयच्या कश्टांत आसलो खंयच्या बंदपासांत आसलो म्हाका सुटका मेळ्ळी ह्या भावा वरवीं ह्या भयणी वरवीं म्हाका आदार मेळ्ळो. उडास करतना कितें बघता. त्याच प्रमाणे जेजून केलो त्याग सॅक्रिफायस तुवें आनी आमी परत परत उडास काडचे खातीर भाव भयणी. देखून ह्या मिसाच्या बलिदानांत परत परत आमी उडास करता. एब्राहिम बरयलें पत्र अवस्वरीक 4 आनी उपरांत 8 ते 10 ऐका. हिब्रू चॅप्टर 11 वर्स 4. तुजी बलियो ताका नाकात, तुजे बोकरे ताका नाकात, तुजे पाटके ताका नाकात, तुजी खंयची रक्ता बली ताका नाका. ऐका. बवर्ताक लागून आबेलान कायनाच्या प्रास वर्ते बलिदान देवाक भेटयलें. एब्राहिम बरयलें पत्र अवस्वर 10 आनी वळ 4 अवस्वर 10 आनी वळ 4. हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 4. कित्याक बैलाच्या आणि बोकड्याच्या रक्ताक तुझ्या बैलांचे या बोकड्यांचे रक्ताक हे दिनस पाप काडची सकत ना. तुवें कितें कोंबो हाडलोय कातरलोय खंयच्याय रक्ताक तुज्या म्हज्या आमच्या पाप काडची सकतच ना. 8व्या वळींत पहिले तो अशें म्हणटा बलिदाना आनी अर्पणा ओम बलियो वा दोस परिहाराची बलिदाना तुका नाका जाली. नाका ताका ती बलिदानां नाकात. वा तुका ती मानवाली ना. ती मानवानात देवाक बे नाका तले हांगा खंय काणिको आनी बलिदानां घेवन येनाकात. उपरांत तो म्हणटा तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तुजी खुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हळ्यार तो पयलेंचे आराधन पयलेंचे सगळें आराधन ताणे स्तुती रद्द करता. ती स्तुती ती आचारण म्हळ्यार तसलो केला म्हणटात ते म्हणटात आत्मीक ताणें सगळें रद्द केलां आनी दुसरी एक स्थापीत करता. दुसरी एक स्थापीत करता. म्हळ्यार येस खुशीक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच पोटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्या. पळया न्ही एकच बलिदान ताच्या कुडीच्या एकच बलिदानान आमी पवित्र जाल्या. सुटका जोडल्या सोडवून जोडल्या. तो संभ्रम देखून अरे आमी मिसाच्या बलिदान भाग घेता. ह्या काल्स उबारता ह्या उंडो उबारता. हे आमच्या उडासाक येजय हांवें जेजू थंय सुटका सोडवून जोडल्या. जालें गे दुसऱ्या वचपांत निमाणी जितले पोटी तुमी वो उंडो जितले पोटी हांगा वर्सा ये पोटी म्हण सांगू ना. जितले पोटी वो उंडो तुमी खातात आनी काल्स पियेतात काल्स तुमी पियेतात तितले पोटी सोम्याचे मरण तो येसर तुमी परगट करतल्यात. पळया न्ही सोम्याचें मरण म्हळ्यार तो मेला तुजे खातीर म्हणून तो परत येसर तुका आपोवन व्हरूंक येसर तुमी परगट करतल्यात. खाली परगट करचे खातीर वो सॅक्रिफायस बाबा मिसाचें बलिदान तो त्याग ते बलिदान ह्या कुर्साचो सॅक्रिफायस हांवें तुवें परत परत परगट करचे खातीर ताच्या उगडासाक. देखून 11वी वळ तुमी आयकल्या न्ही गे खंयच्या ह्या जाकाच्या कितल्याय बलिदाना वरी तुजी म्हजी आमची पाप काडची सकतच ना म्हणून. हिब्रू चॅप्टर 10 वर्स 11. एब्राहिम बरयल्या पत्रां वर्स 10 वळ 11. कितलीं मिसां कोणेय भेटयल्या वरी तुजे म्हजे आमच्या पाताक 2 वर्सांना हर एक याजक दिसपडते आपले मनियारपण चलयता. दिसपडते ताजें मनियारपण तो चलयता आनी परत्यान तिनस बलिदाना भेटयता. हर एक दीस मिसां हांगा भेटयता पूण उडास कान भेटयता. म्हजे खातीर त्याग केल्लो म्हजे खातीर रगत वरयल्लें म्हज्या पातकां खातीर कुर्सारूम कळ्ळें सगळें उडासा खातीर हांव भेटयता. तरी ह्या बलिदानाक पाप काडची सकतच ना. कळ्ळें न्ही देखून खंयच्याय कितल्याय मिसाच्या बलिदाना वरी पाप काडची सकतच ना. पूण क्रिस्तान सर कळांच्या पातकांक एकच बलिदान भेटयलें आनी तो आतां देवाच्या उजवेशी ह्या बलिदाना वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां पातकांच्या बक्षांनी सोम्याचें जेवण म्हळ्यार तें त्या उगडासान भाव म्हण. आतां पाटी आयच्या शुभ वर्तमानेक जो सांजेला वसो 13 वळी 1 ते 15
जो संवांजेला वसव 13 वळी 1 ते 15 आता जेजू- सोम्याचें जेवण कित्याक तो जेवंक कुशी व्हरता कोणा सांगता तो जेवंक कुशी व्हरता आजो निजायकी कितें म्हणटा तो गुर्त कितें आयका जेजू आपल्या शिसांचे पाय धुता आपल्या शिसांचे सगळ्यांचे न्ही आज नाटक जाला कोणाय आपोवन आमी वेदीर बसयता आनी कोणाचे पाय धुता हांगा बरयलां जेजू आपल्या शिसांचे पाय धुता फारीजेवांचे पाय धुले आज आमी कित्याक नाटक जाता म्हाका कळना भावा भयणीनो वडोली भावान बरी शिकोवन दिल्या पाय धुवचे म्हळ्यार आपल्या भाव भयणीच्या गरजान पावचे तांचो भर हळू करचो बरें सांकेतीक रितीन सांगलां तांणी आनी हांगा जेजू आपल्या शिसांचे पाय धुता म्हाका आतां मतीक येता आमी कोणाकी आपयता कोणाकी ते कोणाची शीस न्ही कांय न्ही तातूंत कोणी आसतात बरे करून कुट्टुसी आसतात आनी अन्याय करतले सगळे आसात आपल्या शिसांचे तो पाय धुता पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून पळया न्ही पास्क परब ह्या दिसा पर्यंत मात्र सारकें समजून घेया पास्क परब त्या दिसाक लास्ट ताजे उपरांत पास्क परब ना नव्या पास्काची शेळी कोण म्हणल्यार समजून घेया आमी आचारसंहितांत इजिप्तांत इस्रायलांनी आचारान केल्ली पास्क परब न्ही तुजी आनी आमची पास्क परब आतां आयका कितें ती पास्क परबे आदी जेजू हो संसार सांडून बापा सरशी वेची आपली वेळ घडी लागीं पावली म्हूण जाण आसलो संवसारांत आसलेल्या आपल्यासो ताणें मोग केल्लो संवसारांत आसलेल्या आपल्यासो परतून पळय देवाच्या सांगता संवसारांत आसलेल्यांचो पूण सगळ्यांचो न्ही आपल्यासो ताणें मोग केल्लो पूण आतां संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखयलो आनी आपलो कोण म्हणून संपूर्ण तरान तांचो मोग करून दाखोवंक तांचे सांजेचे जेवण चलतलें त्या जेवणार तो मोग दाखयता सांजेचें जेवण चलतलें म्हणून त्या जेवणा पयलें कितें करता जेजूक विश्वासघातान पाराधीन करीचे म्हूण सैतानान सिमांव इस्करियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळस गट केल्लें आपल्यासो म्हणल्यार एकलो आसा न्ही सैतानासो देवाचे उतार सांगता जेजू आपल्यासो मोग केल्ल्यासो सांगाता घेवन करता जाल्यार हांगा परतून देवाचे उतार सांगता एकलो आसा जुदास इस्कारियोत सैतानान ताका कितें केल्लें जुदासाच्या मनांत येदोळस इस्करियोताच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळस गट केल्लें ते योजन गट्ट केल्लें सैतानान ताजें योजन गट्ट केल्लें हांगा जेजू थंय बापान ताजें योजन गट्ट केलां दोन योजना चलतात संवसारांत समासम तुज्या म्हज्या जिवितांत भाव भयणीनो बापाचें योजन बाप सेट करता आनी तुजो दुस्मान ताजेंय योजन तो सेट करता तुजे विरोध आनी हांगा जुदासाक धरला सैतानाचें योजन सेट केलां आनी हांगा जेजू थंय ताजे पयलें वाचलें न्ही बापाचें कितें न्ही तांचे सांजेचे जेवण चलतलें जेजूक विश्वासघातान पाराधीन करीचे म्हूण सैतानान सिमांव इस्करियोच्या पुता जुदासाच्या मनांत येदोळस गट केल्लें उपरांत बापान सर वस्तू आपणा स्वाधीन दिल्यात आनी आपूण देवतान येवन देवा थंय पाटी वेता म्हण जेजू जाणा आसलो पूण हांगासर बापाचें योजन जेजू थंय कितें म्हणलें जेजू जाणा आसलो तें संपवून बापा सरशी पाटी वचूंक आसा म्हण जेजू जाणा आसलो देखून जेवणार्थान तो उठलो आनी आपले वयले वस्तूर काण दवर एक तुवालो ताणें पेंगडाक बांदलो असं कटेन्स न्ही जेजून केल्लेंत परतून वेदीचेर करतात उठतात जेजून तुवालो बांदलो म्हण ते तुवालो बांदतात उपरांत एक आयदनांत उदक वतून आयदानांत उदक घेतात एक आयदान काली आयदान घेतात आनी एकलो काले मग्ग घेता आपल्या शिसांचे पांय धुवंक लागलो खाली जेजून तशें केलें म्हण आतां काही वर्सां एपटी केल्या ताजो अर्थ एक भाव भयणीनो मागीर आमकां आयको मेळटलें एक काली कालतेपण आसो लन्विकाय आसो गुर्त तो सेवेचो गुर्त तो आपूण धनी जाल्यार आपल्या सेवकांचो मोग करता म्हणून गुर्त तो ते आमकां सांगूंक नाका आमी कालीक तुका नाटका भशेन थंयच करता तूं आलो बांदता एक काले म्हणटा तापकांत उदक घेता नाजाल्यार एका चम्मांत उदक घेता आनी इल्लें वत्ता आनी थंयसर इल्लें पुसता
देखून हांवें सोडलां हें 26 वर्सां पयलींच हें सोडलां हें करचें तो नाटक बदलाक हाजे तावन तुवें आनी हांवें हें जाणा जायचें तें लिसांव कितें ऐका तो सिमाव पेद्र सरशी आयलो पेद्रून ताका म्हळें सोम्या तूं म्हजे पांय धुताय पळय आनी जेजू तें कर दाखयता आनी वत्तू म्हणटा वयन गे एका धन्यान सेवकाचे साकोराचे पांय धुंचे गे पेद्रू सोडिना तूं म्हजे पांय धुताय जेजून ताका जाप दिली हांव कितें करता तें तुका आतां समजना आतां समजना पूण मागीर समजत मागीर समजतलें आतां कितें समजा म्हळ्यार आतां हांव धनी तूं साकोर मागीर तूं जातलो धनी तुज्या हाताखाल आसतलें साकोर तुवें कितें करी जाय सोम्यात हांव शिका म्हणून जायते फावटी आमी तुमकां उलोवप दिला न्ही गे म्हळ्यार सर्त कितें जावं पुरो आज आमी कोणाच्या हाताखाल आमी साकोर जावं पुरो सेवाक जावं पुरो एक दीस येवं पुरो तुज्या हाताखाली दुसरे साकोर आसा सेवाक आसात तांकां तुवें खंयच्या दृश्टेन खंयच्या नदरेन पळयसय तें लिसांव पयलें तुवें मेस्त्रीतावन हांवें तुमकां सांगलें न्ही गे एक फावटी एकलो बुद्ध गुरू धरणीर बसून आपल्या भुरग्यांक शिकयतालो गुरू धरणीर बसला आनी भुरगीं धरणीर बसल्यात ताका शिश्यान म्हळें खंय गुरुजी तुवें धरणीर बसचें सारकें न्ही तूं गुरुजी आमी भुरगे विद्यार्थी स्टुडंट्स तुवें वयर बसाचें पूण त्या गुरून कितें जाप दिली धरणीर बसलो निसरून पडना म्हळ्यार सर्त कितें हांव तुमचो गुरुजी धरणीर बसला म्हणल्यार सर्त पुणा तुमी वयर बसचें न्ही वयर बसल्यार कितें पडटा जाता निसरून एक पळय आनी लिसांव मागीर आमकां आयको मेळटलें निमाणें जें कितें हांवें केलें तें तुमी करा मुखार ऐका पेद्रून ताका म्हळें म्हजे पांय धुवंक हांव तुका केदिंगच सोडिना जेजून ताका जाप दिली हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो ना तुका आतां जेजून तुमकां धुयचें की आनी कोणी तुमकां धुयचें की उदकान बुडोवन काडचें तुमकांच विचारा जेजून कितें म्हळें हांव तुमकां धुयना तर म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. आतां जेजून धुवचें कशें तुका आनी म्हाका आमकां जुवां संवंजेला वचो 15 वळ 3 जेजून तुका आनी म्हाका आमकां धुवचें कशें जेजू तुका आनी म्हाका आमकां धुता कसो तुम्ही जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयला हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरा मारिफात हे दोळस भेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात हांगा देवाची उतर आयकून सज जावच्या बदला तोडी आसात कोणाची गीत दुसऱ्या उतरांत पोंगणात आसात तो आनी वत्ताय केल्ल्याक वचून उदकांत बुडटात हांगा जेजू कितें म्हणटा परतन वाचती पयलीं जाल्यार न्ही ताजें न्ही आतां वाचलें तुवें पेद्रून ताका म्हळें तशें जाल्यार सोम्या म्हणजे ताच्या पयलींची वळ हांव तुमकां धुयना जाल्यार हांव तुमकां म्हजे पांय धुवंक हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. पळय न्ही हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. तरी जेजू सांगता वांटो आसाचे जाल्यार कोणें आमकां धुय जाय जेचे एक वाटांत आसा जाल्यार कोणें तुका म्हाका आमकां धुय जाय दाविदा कोणें धुल्लो दावीद ह्या कोणें दिल्लो किर्तन 50 एक वळ 10 कितें म्हणटा ही सोपान मोजे उदास नये आनी हांव नितळ जादू तूं म्हाका आनी हिमाप्रास चड जातलो ऐका इसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो दू तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा पेद्रू कितें म्हणालो परतन मास्ती वळ हांव तुका धुयना जाल्यार म्हजे सांगाता तुका वांटो आसचो ना. म्हाका जेजून धुला न्ही खंयच्या शिसांनी उदकान बुडोवन काडलां आनी जायते फावटी जायत्यांनी तुमी म्हाका बुडोवन काडल्यार कांय नितळ जायना जेजून ताच्या उतरान परत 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 धुलां देखून आमी नितळ जाता. हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी येदोळस भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. हांगा तावन शिकानी जेजू तावन शिकानी जेजू तांकां सगळ्यांकी तो कुर्सार मरच्या पयलीं उदकांतले बुडोवन काडी येता आसलें न्ही काल जेस्टेक काल तेंपान असो ह्या सेवेचो भाव जावन काल पांय मात धुले जाल्यार हांगा म्हणटा म्हाका सारको सगळो धू म्हणटा आनी जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका सांगलें जो कोण नाला
ताका आनी मुखार दुयजे म्हण गरज ना. वर्ष तुम्ही थोडी नावंक ना देखून तुमकां बुडोवन काडीस. कोण नाला ताका आनी मुखार दुयजे म्हण गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा. देखून हांव देवाच्या उतरा वरी भितर कितलो नितळ जाला. म्हज्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत म्हज्या चिंतनांत उतरां भोगना म्हज्या सर जिवितांतल्या सर कितें म्हणटात करण्यांत हांव कितलो नितळ जाला म्हणलें आयका. साबार जाणांक कित्याक कळीच जायना म्हणलें. आमचें मनां कितलें नितळ, आमचें काळीज कितलें नितळ, आमचें जिवीत कितलें नितळ म्हणलें आमकां असं विचारया. नितळ मनाची कितली बागी, नितळ मनाची ती कितली बागी. पेद्रूचें माते वसवांजला वसो 5:8. नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. नितळ कुडीची म्हणून बरोवं ना. नितळ कुडीची कितली बरी म्हणून बरयलां. नितळ तुजें मन कशें नितळ जाता. हांगा पेद्रूक तें लिसांव शिकयता जेजू. देखून कितें म्हणालो जेजू पेद्रूक. जेजून ताका सांगलें जो कोण नाला आनी मुखार दुयजे म्हण गरज ना. तो सगळोच नितळ आसा. तुमी नितळ आसात पूण सक्कड नात. पळया न्ही आतां कळलें न्ही तुमकां. तुमी नितळ आसा सक्कड नात म्हणालो जेजू. कित्याक सगळ्यांचे पांय धुवनात ताणें. सगळ्यांचे पांय धुल्यात की ना ताणें. जुदासाचे पांय धुले की ना जाल्यार जुदास नितळ ना. कित्याक समजना बाबा कित्याक आमी आमचें मूर्खपण घेवन बसले. हांव जेजून पांय धुताना सगळ्यांचे पांय धुले वय मू जाल्यार जुदास नितळ. कित्याक ताचें मन नितळ जावंक ना. सैतानाच्या योजनान तो भरती जालो. सैतानाची कामां करूंक तो मुखार सरिल्लो. देखून चिंतून पळया हांवें तुमकां खाली स्वता काण दिवची. सोम्याच्या एकवटांत तावन या कितें म्हणटात सोम्यान तुका सुटका सोडून दिल्ल्या उपरांत हांवें सांगलें उडोलो जुवांचे दोगी शीस जेजूक वळखल्या नंतर जुवांक सांडटात जेजूचो पाटलाव करतात. पूण तुमी जेजूक सांडून आनी कोणाचो पाटलाव करूंक सोदतात. देखून देवाचें उतर कितलें सत पळया. मुखार ऐका. आपणाक गातान पाराधीन करतलो कोण म्हण तो जानासलो. देखूनच तुमी सक्कड नितळ नात म्हण ताणें म्हणलें. पळया न्ही देखून हांवें उक्त्यान सांगचें. ताचे पांय धुल्ले जेजून जाल्यार नितळ जावंक ना. तो पांय ओडुल्ल्या री पांय धुल्या री सगळें थकले तो ताका पांय तळा मातसो बुडोवन काडल्या री तो नितळ जावंक ना. कित्याक पाराधीन करूंक तो तयार आसलो. विश्वासघात ताणें केल्लो. देखून मुखार कितें जाता. तांचे पांय धुवन जाल्या उपरांत आपले वयले वस्तूर परत्यान न्हेसून तो पंक्तीर बसलो. हांवें तुमकां कितें केलें तें तुमकां समजलें मो विचारलें ताणें. तुमी म्हाका मेस्त्री आनी सोमी म्हूण आपयतात. तुमी तशें आपोवचें तें सारकें. आतां कित्याक केलें सारकें ऐका. हांवें सांगलें न्ही तुमी म्हाका कितें म्हणटात. मेस्त्री म्हणटात. कितें म्हणटात. सोमी म्हणटात. कितें म्हणटात. गुरू म्हणटात. कितें म्हणटात. शिक्षक म्हणटात न्ही. जें हांवें केलें तुमी म्हजें हांव शिकाचे आनी करचे म्हणल्या खातीर. आनी तेच म्हणटा मुखली वळू हांव खरोच तुमचो मेस्त्री. कित्याक हांव खरोच मेस्त्री आनी सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय सांगलें मात्र न्ही केलें. देखून थियरी आनी प्रॅक्टिकल. मास्टर थियरी सांगता आनी उपरांत प्रॅक्टिकल करून दाखयता न्ही नाजाल्यार जायना. हांव खरोच तुमचो मेस्त्री खरोच तुमचो सोमी. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे. आतां पांय धुवचे म्हळ्यार परतून सूख समजनाकात. पांय धुवंक आतां एका दिसाक आज सांजेर सगळ्यांचे पांय धुतात. सगळ्यांचे न्ही कितले 12 जाणांचे मात उरल्यांक पर्यंत तुमी बरें नावन या म्हणटात. ह्या वचून ना या म्हणटात. अर्थ तो न्ही भाव भयणीन. एक मेस्त्री जावन एक शिक्षक जावन एक सोमी जावन एक धनी जावन आपल्या साकरांची सेवा करता जाल्यार आमी त्याच भाशेन कालतेपणान कोणाकी नीच या कीळ म्हणून समजोवचें न्ही. केन्नाच तुज्या आमच्या मतींत जेजूच्या पाटलावदारांनी हेरांक कीळ या नीच म्हणलें मतींत दवरचें न्ही. बदलाक म्हज्या बलाना भावाक
किते तुमी केले म्हाकाच तुमी. तुम्ही ल्हानांक गरजे वता वडोले भावान ताच्या शिकवण्यात सांगले न्ही. आमी तांच्या गरजान पावतना निजाय की आमी ती सेवा करता. सेवा ती सेवा म्हळ्यार काल हांगा तो न्हू देवाचे उतर दिवचें गायन करचें या ते युनिफॉर्म घालून रावचें न्ही. सेवा म्हळ्यार ती गरजान पावचें. दुबळ्या धाकट्यांक वय ल्हान म्हूण चिंतचें न्ही, ते दुबळे म्हूण चिंतचें न्ही. हो तांकां कालें ना समजूनशें म्हूण चिंतचें न्ही. बदलाक तसल्यांच्या गरजांत आमी पावचें. आनी ताका कितें आतां हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख देख मिसाचें बलिदान एक गुर्तू उडासाचो गुर्तू आनी एक सोम्याची देख. देख म्हळ्यार एग्जाम्पल म्हणटा उदाहरण म्हळ्यार दाखलो प्रॅक्टिकल करून दाखयला. हिंगे जायते फावटी साबार जाणांक दाखलो दिवचे जाल्यार रांदूंक येना. सांगले आसतना रांदूंक कळटा तांकां. पूण तूं करून दाखय बेगीन शिकतात की ना सांगा. हांगा रांदपी कोणी नात. सांगिल्लें आसतना तुमकां रांदूंक येता. पूण तुमकां सांगाता घेवन म्हज्या बकलेक दवरून हांव रांदूंक हळे प्रॅक्टिकली हांव तुमकां शिकयतना एक पोटी पळयल्यार पावता की ना. म्हाका पावता. ती देख देख म्हळ्यार खाली देखो. देख म्हळ्यार देखो म्हळ्यार पळय. उक्ते कर तुजे दोळे. कळ्ळ्या उपरांत मागीर तुवें तशें करूंक तुका वाट उक्ती जाता. आज भाव भयणी या सोम्याच्या जेवणांत आमकां जायते शिकोवंक आसा. पूण आज संवसारभर काल 3 चंगती मात उडासा काडटात. आज ह्या जगपणाचो बेस घडलो म्हणून एक नवो उपादेश जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हणून एक उपादेश दिलो म्हणून मात्र न्ही येवकरिस्त घडलो आनी येवकरिस्त घडोवन एक आज भाव भयणीनो जेजूचें बलिदान तुका आनी म्हाका आमकां जेजून तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिल्या मात्र न्ही ताचो खरो मोग ताणें आमकां दाखयला ह्या जेवणा मुखार. देखून हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें हें खंय खरो मोग आसा थंय जेवण आसा वय मू सांगाता म्हळ्यार जेवतात. या भायर वचून सांगाता खंय रेस्टॉरंटात जेवतात या खंय भायर रांदून व्हरून सांगाता बसून जेवतात वय मू. हांगा सोम्याच्या जेवणांत आमी भाग घेता न्हू त्याच मोगांत आमी एकवटता. देखून सोम्याचो मोग दवरून आयल्यार मात्र हें जेवण आमकां रुचीचें हें जेवण आमकां मोगाचें हें जेवण आमकां एकवटावचें. नाजाल्यार कितें जाता थोडे फावटी जाय गी नाका गी वडोल्यांक सांगलें पेंगटाक पाटो बांदून पांयांक मोचे घालून हातांत एक दांडो घेवन वय म्हूण म्हळ्यार पयनार तयार. देखून ह्या सोम्याच्या जेवणांत अशें भागीदार जाल्ल्या वरवीं परत परत सोम्यान केलो त्याग सॅक्रिफायस आमी उडासाक हाडिल्ल्या वरवीं तुज्या म्हज्या पातकाचें बलिदान ताणें भेटयलां. तुजें म्हजें आमचें सर पाताक ताणें धुवन काडलां म्हणलें तुका कळिल्ल्या वेळार तुका सुटका सोडून मेळ्ळ्या आनी हांव जियेता जाल्यार सोम्या खातीर जियेता म्हणून सांपावला बरी तूं जियोंक शकताय जाल्यार भाव भयणीनो हर एका दिसा तुका सोम्याच्या जेवणांत भागीदार जावंक एक अवकाश संदर्भ मात्र न्ही भाग तुका आनी म्हाका आमकां देवान जोड दिला. देखून हर एक फावटी आमी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतना यस कितें म्हणटा उद्देशान यस मनोभावान यस अर्थान भाग घेवंक आमी कशी वरया मात्र न्ही आमचो एकवट आमचो मोग ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर ह्या संभ्रमा मुखांतर ह्या आचरणा मुखांतर ह्या सोम्याच्या त्या बलिदाना मुखांतर आनी की घट जावन दी तीर जावन दी आनी आमचो एकवट हेरांकी जेसूची एक वाट जावन दी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. उद्यावना संगी भेटयता सोम्या आमचे जीवन स्वीकार तू कर म्हूण परता आमचे मागणे आराधना समर्पिता कष्ट समर्पिता सुख संतोष समर्पिता मन बेजारा समर्पिता आमचे सर्व. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे खेपेच्या बचावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सरपदवेदारा बापा तुज्या पुता जेजून तुजो खरो मोग ह्या पळय बलिदाना मुखांतर तुवें आमकां दिलाय. ह्या बलिदानांत सदांच आमी भाग घेता आसतना तुवें केलो त्याग आनी सॅक्रिफायसान आमकां दिल्ली ती सुटका सोडून आमी सदांच उगडासाक दवरून
तुजो करो मोग करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधरण सस्नाच्या देवा सर्व काळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नीतीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. फातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवेत आत्म्यादी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मन हिस्सालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परजो तुका झोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुजे त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशन कश्ट मरान सुस्कुबेच्या दिदानी मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कोट तुमच्या पसती समर्पणची. तेचपर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी आतलें पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाचें मुक्सानी मेळच्याक तुमच्या पासत समेज मनशां पासत तें वारवतलें. तुमी म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापाजीच्या मरणा संताच्या पुन्हा जिवंतपण आमी भक्तीपण उडास करता व जिवित सोडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगसवतले आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस प्रक्के प्रितीमे जे विस्तारलेले तुजे पवित्र सवेसो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून वळखल्या भावार्थ सोय आमचे भावार्थ गट कर तीर कर त्या सेकवाडान आमी जे शिकर त्या उज वाडांत आमी सला शेंकर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शेंकर. पुनः जिवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टकाती मेल्या समेज तांक तुजें तें परसळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आमा समेज तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कामरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या मुशितांव तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तुताळें म्हणूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्प्रा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले ना तर मोरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसाच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संप
संपून काय सोसणी काय कुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राजेश क्रिस्ताचे बरोवशान तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतें सर पातकांतले तूं सुट्यान सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयसबेच्या भावार्थाचेर आनी हांगा जमलेल्या तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजे दिश्ट घाल तुजे कुशे परमाण तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तुजे त्या राजवटसले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमच्या जरत्यानी केस तडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकेन वकातेन जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुजे करूंचे म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू धनिया तुझ्या मासां तुझ्या रक्तान सोडून तू ये सोनिया काळजांत तू ये धनिया भिडारांतल्या ये तुझ्या मासांत पोसोन तू ये तुझ्या रक्तान सोडून तू ये उंडो हाती घेवन बापाक भेटयलोय तुझ्याच हातांत मोडून शिसांक तो वांटलोय ध्येयांक आनी खाया म्हूण तांकां दिलोय सासणीक जिविताची खात्री जालोय सोनिया काळजांत तू ये धनिया भिडारांतल्या ये तुझ्या मासांत पोसोन तू ये तुझ्या रक्ताक सोडून तू ये प्रार्थुया वर्तो संतोष आनी उल्हास आमकां सर्गींच्या मोगळ्या बापा हो अवकाश तुवें करून दिलाय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या जेवणान भागीदार जावंक सदांच एकवटांत आसूंक मोगान जेवंक वडान चलूंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताच्या जिवंतपणाक साक्ष जावंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सवे आसूं सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचे जेवण तयार केल्ल्या मॅक्स कॅटरसांचेर तशेंच त्या जेवणा खातीर बरें मन दाखोवन दान दिल्या सदानींचेर आनी तांच्या बऱ्या मनाचेर आनी सरगत जेवंतांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं सोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाची वडपणाय